ॲडव्होकेट वामन पंडित, अध्यक्ष श्री देव बोडगेश्वर संस्थान म्हापसा. सांगपाचें म्हणजे पयलीं देवाक बोडगेश्वराक नमन करता आनी सांगपाचें म्हणजे एक आयज एकदम बरी गोश्ट जाल्लेली आसा की आनंद भाईडकर आनी तेचो कामगार तो आसा पळय तो वागरे म्हणून संतोष वागरे तेंच्यांनी 2 पेटिशनां एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रायब्युनलान घातलेली आनी ते चॅलेंज केल्लेले की आमी इल्लिगली जाणून बुजून मुद्दम आमी फटिंगपणां केल्लेली. तुमकां गिरीश बाब तुमकां उगडा आसा की तेचे उतर आसलेले सदीत हे सेक्रेटरीन हो जाणटो सेक्रेटरी तेणीन फटिंगपणां करून 254 नांवां एड केली आनी त्या खातीर आपूण हरलो असो ताचो स्टेटमेंट आसलो. म्हाका तर सारको उगडो आसा. आनी तेचें म्हणणें कितें आसलेलें त्या खातीर आपूण आसा पळय ते चॅलेंज केला कारण आपूण सत्याच्या बाजून वयतलो, आपूण सत्य कितें आहा तें दाखयतलो हो तेचो शब्द आसलेलो तुज्या मुलाखतीन. म्हाका उगडो आसलो आनी येयल्ले दिसा तो हो ॲडव्होकेट पंडीत आहा पळय तेणी फटिंगपणां केला म्हणून सांगतलो. येयल्ल्या मुलाखतीन पळय तुवें मुद्दम काडून पळय की ॲडव्होकेट पंडितान फटिंगपणां केला. ते जाणटो तेणी फटिंगपणां केला आनी त्या खातीर आपूण सत्याची बाजू म्हणजे आपल्याक दाखोवंक जाय हेंच्यांनी कशी फटिंगपणां केल्या त्या खातीर आपूण थंय चॅलेंज केल्लेलें. तेणी 2 पेटिशन, एक आपले घातलेले, एक तेचे आपल्या कामगाराचे संतोष वागरे म्हणून तेचे पेटिशन. दोनूय पेटिशन म्हणजे आनंद दिसता की दोनूय पेटिशनां तेची आयज डिसमीस केल्लेली आहा एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रायब्युनल. आयज जजमेंट जाल्लो आसा. कॉपी आमी मागल्या, कॉपी मागीर मेळटली. पण सांगपाचो एकूच उद्देश त्याचे म्हणणे आसलेले की आमी फटिंगपणां आतां कोर्टान डिसिजन दिलें की आमी केल्लेले पळय तें सारकें केलां आनी फटिंगपणां कोणी केला तर हेणी फटिंगपणां केल्या आनी हो फटिंगपणां आपल्या खातीर सत्याचें म्हणटालो तो कास घेवन तो सांगतालो पळय आपूण सत्याची बाजू राखपा खातीर गेल्लो. हो सत्याची बाजू करपाक थंय चॅलेंज हे स्वार्थाची बाजू करपा खातीर हो चॅलेंज केल्लो. हे पेटिशनां घातली. आपले स्वार्थ सादोवंक जाय, आपल्याक परत ती खुर्ची मेळपाक जाय, त्या स्वार्था खातीर हेणी ती पेटिशन घातलें. म्हाका सांग पळय तुवें पेटिशन घातलें मरे बरें आहा, तूं त्या तुज्या कामगाराचें पेटिशन कित्याक घालता? मागीर तुका तुज्या पेटिशनाचेर विश्वास नासलो, तुका कॉन्फिडन्स नासलो की तूं जिखतलो म्हणून. तुवें मुद्दम घातला कारण तुका खबर आहा की तुजें पेटिशन डिसमीस जातलें म्हणून तुवें सेकंड पेटिशन घातलें आनी आयज दोनूय पेटिशनां डिसमीस जालीं. आनी कितें जालें? आमकां जे फटींग म्हणटालो पळय तूं, म्हाका तेणी म्हणटालो की सेक्रेटरी वामन पंडितान फटिंगपणां करून घातल्या म्हणून. आयज कोर्टान डिसिजन केलें की आमी कसलीच फटिंगपणां करूं ना, आमी केलां तें सारकें रायट आसा. त्या खातीर हेची दोनूय पेटिशनां डिसमीस केल्लेली आसा. आनंद भाईटकराची दोन्ही पेटिशनां जी आयज रद्दबातल ठरयल्यान हितूनसून जे तुमचे मतदार आसा, जे महाजन आसा तांकां कितें सांगूंक सोदतात तुमी आतां? आतां हेंच सांगपाक सोदता की पळय आमी 254 जे एड केल्लेले आसा पळय ते आमी सगळे फॉलो म्हणजे प्रोसिजर फॉलो करून वेवस्थीतपणां करून इवन रेझोल्युशन आमकां तेणी अशें सांगलें की आमी रेझोल्युशनच घेवना म्हणून. हेचें रेझोल्युशन पास केल्लेलें. हेणीन सांगलेलें आमकां की बाबा सगळीं पेटिशनां येता, जितकी एप्लिकेशनां येता पळय तितकी एप्लिकेशनां आमी कन्सिडर करुया म्हणून. एकूच राजन पेडणेकरान ऑब्जेक्शन घेतलेलें. आमी तशेंच तशें रेझोल्युशन हेणी आमकां सांगलें, हेणी प्रेसाक जेन्ना सांगलें की आमी फटिंगपणां केला, आमी रेझोल्युशनां घेवना, आमी प्रोसिजर फॉलो करूं ना, आमी सगळे प्रोसिजर फॉलो करून सगळ्या जाणांक आमी हें केल्लेलें आसा आनी नवीन जे मेंबर घेतलेले आसा पळय ते कायद्या प्रमाणे घेतलेले आसा. आतां एकूच सांगपाचें आसा पळय, प्रत्येक महाजनाक हांव रिक्वेस्ट करता की आमी कितें थरयलेलें, आमी जी प्रॉमिसां दिल्लेली आसा पळय ह्या 3 वर्सांक आमी करतले. पण महाजनांनी आमकां साथ दिवंक जाय. कारण कितें तर अशेंच जर प्रत्येक जाण जर इलेक्शनान लॉस जालें आनी मागीर पेटिशनां घालूंक वयता आनी ते सुप्रीम कोर्टान खर्च कोणाक जाता? देवस्थानाचे पयशे वयता. कारण पळय जो मनीस कायद्यान बरयलेलो आहा, जो महाजन देवस्थानाक नुकसान करता पळय ताका आनी परत थंयसर हें करप ना. म्हाका तेंच करपाक जाय की ज्यांच्यांनी आमी पेटिशनां घातल्या पळय तांकां एजीएमान तांकां डिस्कॉलिफाय करून उडोवंक जाय. कारण कितें की एक्टानूय बरयल्लेलें आहा जो मनीस देवस्थानाचेर पेटिशन घालता आनी तो देवस्थानाक नुकसान करता
ताका महाजनांनी कितें तरी धडो शिकोवंक जाय. आनी म्हाजी रिक्वेस्ट आहा सगळ्या महाजनांक की जेणी कोणी पेटिशन घातला पळय तांकां सगळ्यांक डिस्क्वॉलिफाय करूंक जाय किंवा तेंचे मेंबरशीप काडून उडोवंक जाय अशें तरी म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर हांव सांगता सगळ्या महाजनांक रिक्वेस्ट करता की सगळ्या महाजनांनी आमकां सपोर्ट करचो. कारण ही सादी केस वचोना, सुप्रीम कोर्ट पर्यंत गेली आनी सुप्रीम कोर्टान गिरीश तुका खबर आसतली तेणीन सांगलेलें की कोण सांगता डिसमीस जाल्या म्हणून. आनी मागीर तुका हांवें एक हें घातलेलें पळय सुप्रीम कोर्टाचें हें घातलें की पेटिशन डिसमीस म्हणून. तर तो सांगतलो पळय म्हणलो म्हाका लक्षात ना हातजून पळय सुप्रीम कोर्टान सुद्दां आपलें पेटिशन हें जालें म्हणून स्टँड जालें अशें तेचें उतर आसलेलें. अरे म्हाका सांग पळय जर तुजें सुप्रीम कोर्टान पेटिशन स्टँड जाल्लेलें जर तुजें सुप्रीम कोर्टान पेटिशन डिसमीस केलां मरे. फक्त सुप्रीम कोर्टान जालें की डायरेक्शन दिलें की 60 दिसां भितर डिस्पोज कर. आतां 60 दिसां भितर डिस्पोज आतां तुका मेळ्ळो न्हय. आमी फटींग म्हणटालो म्हणून आतां कोण फटींग जालो. आतां तूंच फटींग मरे. तूं सांगतलो पळय म्हाका की हांव फटींग म्हणून उठसूट प्रत्येक मुलाखतीन तुका जितके मुलाखती दिल्या तेतून तेणी सांगलां की सेक्रेटरी एडवोकेट पंडीत हो जाणटो आसा तेणीन फटींगपणां केला म्हणून. आतां कोर्टान डिसिजन दिलें की आमी केलां तें सारकें केलां म्हणून. आतां हांव त्या खातीर महाजनांक रिक्वेस्ट करता की आमी हे 3 वर्सां ताका हायकोर्टान वयता परत सुप्रीम कोर्टान वयता वचोन ताका झगडो जावं न्ही. पण आमी 3 वर्सां आसा पळय ती 3 वर्सांक सगळ्या महाजनांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी बऱ्या भशेन सगळी देवस्थानाचें आमी जें कितें चिंतलां म्हणजे आमी सांगलां आमच्या हेतून की हे प्रॉमिसां करतले तें आमी करून घेवया आनी तुमी आमकां सपोर्ट करचो. तशेंच देवस्थानाक जे कोण नुकसान करता देवस्थानाचेर केसी घालता अननेसेसरी देवस्थानाचें नुकसान जाता तांकां महाजनांनी धडो शिकोवचो आनी तशें एक्टानूय बरयलेलें आहा. तशें रेजोल्युशन तुमी मूव करतले. हय करता करूंकूच जाय. तें करूंक जाय प्लस तेणीन एक आजून आमी करूंक नासलें. सेक्रेटरी येयलो आमचो तेणीन आजून एक रेजोल्युशन घेतलेलें म्हणजे फर्स्ट रेजोल्युशन घातलेलें तेणी केल्लेलें आनी त्या रेजोल्युशनान तेणी सायन मारला की आमी अशें रेजोल्युशन पास केलां म्हणून. तें रेजोल्युशन त्या दिसा आमचें जावकूच ना. ते तेणीन ते फटींगपणाचें रेजोल्युशन इवन हायकोर्टान सांगलें की हे रेजोल्युशन तुवें रेजोल्युशन बरयता हांव आनी ते बुकाचेर मामलेदारान जो बूक मिनिट्स बुक्स आसता पळय तेजे स्टॅम्प आसता ते आमी आयज हेकाय दाखयले ट्रायब्युनलान सगळे बूक मागयलेले. इवन एप्लिकेशनां सुद्दां आमची 254 एप्लिकेशन सुद्दां आमी प्रोड्यूस केल्लेली. मिनिट्स कॉपीज सुद्दां आमी प्रोड्यूस केल्लेले कशें आसता ते. आनी हेणी एक फर्स्ट रेजोल्युशन दोगांचेर सायन करून तेणी प्रोड्यूस केल्लेले तेचेर आमी कंप्लेन घालतले. तेचेर आमी घालूंक नासले कित्याक हें म्हटलें डिस्पोज जावं न्ही आनी त्या नंतरूच आतां ही ऑर्डर जाल्लेली आसा फायनल ऑर्डर तेन्ना आमी तेचेर ती क्रिमिनल कंप्लेन घालतले. थँक्यू. हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की आमचे जे एडवोकेट आसलेले म्हणजे आमचो अमय फडटे हेणी खूब मेहनत घेतली ह्या केसीक अप टू सुप्रीम कोर्ट पर्यंत. तशेंच आमचे कंटक सिनियर एडवोकेट सुबोध कंटक तेंच्यांनी तुमकां सांगपाचें म्हणजे आमच्या रिक्वेस्टाचेर हायकोर्टान वयताच तो पण ट्रायब्युनलार येयना. पण आमी रिक्वेस्ट केल्या नंतर तो ट्रायब्युनलार येयलो 2 फावटी आनी तेणी आर्ग्युमेंट केलें. हांव एडवोकेट अमय फडटे तशेंच सिनियर एडवोकेट सुबोध कंटक हांचे मना बसून आभार मानता. कारण तो चडशे म्हणजे ट्रायब्युनलाचेर आर्ग्युमेंट करता पण आमी रिक्वेस्ट केल्या नंतर तो मुद्दम ट्रायब्युनलार येयलो तेणी आर्ग्युमेंट केलें त्या बद्दल हांव तांकां थँक्स म्हणटा. म्हणजे तेंचे खूब आमकां हें आसा सहकार्य आसा. तेणी आमचेर खूब उपकार केल्लेले आसा आनी अमय फडटेन खूब त्रास घेतलेले रात दीस म्हणजे तेणी आपले केसी सोडून सगळे तयार करून उत्तर हें करपाक तेणीनूच मेहनत घेतलेली आसा. तेन्ना हांव सगळ्यांचे म्हणजे अमय फडटे तशें आमचो सिनियर एडवोकेट सुबोध कंटक हेंचे मना बसून आभार मानता आनी तेंचे केन्नाच आमी हें विसरपाचें ना. तेंच्यांनी आमकां जे हें करून दिलां त्या बद्दल हांव तुमकां धन्यवाद. निर्णय जाला तेच्या संदर्भात हांव तुमकां इतलेंच सांगता दोतोरान तुमकां सगळें डिटेल सांगलें आसतलें. हो आतां इशू आहलो इलेक्शन जालें फेब्रुवारीच्यान केसीस चालू आहल्यो आनी हो आमच्या महाजनाच्या फावरान जाला हो देवस्थानाच्या फावरान जाला. आनी कोणेन पेटिशन घातलेलें आसलें तें आमचो एक्स अध्यक्ष आनंद बायडकर तेणें कित्याक लागून घातलें कितें घातलें तो आमकां आजुनूय क्वेश्चन मार्क आहा. कित्याक हेका मामलेदाराचें एप्रुवल आहलें
आमी कमिशनर अपॉयंट केलो इलेक्शनाक। जो पर्यंत इलेक्शन करता त्या दिसा सुद्दां कोणाचें ऑब्जेक्शन नासलें। हे जाले घडामोडी सगळ्यो इलेक्शन कोण ABCD हाडल्या उपरांत जाल्यो, तेजे पयलीं हे कांयच जावंक नासलें। म्हणजे हेजो अर्थ तुमकां कळोंक जाय कितें म्हणूंक सोदता तें हांव। सो एक बरी गजाल आहा कितें आमच्या देवस्थानाच्या मॅनेजींग कमिटी आनी महाजनाच्या फावरान जालें, आनी आमी हें कितें आहा तें सत्यान केल्लें आहा। आमी कोणाचो सायड घेवंक ना, कोणाचे इन्फ्लुएन्सान ना, कांय ना प्रामाणीकपणे। तेन्ना अध्यक्ष आमचो सेक्रेटरी आसलो, सो तेणेन त्या सविस्तर प्रोसिजर फॉलो करून गेल्लो आहा। आनी तेंच्यांनी पॅटिशनाक घालतना म्हाका दिसता दोतोरान सांगलें आसलें तुमकां, तेंच्यांनी फ्रॉड रेजोल्युशन घातलां। सो तेजेरूय आमी डिस्कशन करतले आतां, मेनली सगळ्यांक कन्सिडर करून, आनी तेजेर कितें आहा तें लिगल प्रोसिजर आमी फॉलो करतले। ह्या क्षणाक फक्त महाजनांक कितें सांगूंक सोदता जेंच्यांनी तुमकां मतदान केलां तांकां? हांव अशें आमकां मतदान केलां अशें तांकां तशें न्हू, पूण सगळे महाजन आसले पळय, रिन्युअल केलें, वोटींग सगळें केलें, तांकां इतलेंच सांगूंक सोदता की आमी हो प्रोसिजर फॉलो केल्लो तो सगळ्यांच्या हितान धरून केलो। अशें बाबा हे महाजन तेजे, हे महाजन आमचे, अशें कांयच करूं ना। आमी सगळे महाजनांक इक्वली ट्रीट करता। सो अशेंच आमकां हेचे फुडें देवाचें कितें आमी डेवलपमेंट करतले, इल्युमिनेशन ब्युटिफिकेशन, तांकां आमकां सपोर्ट करचो आनी आमी कितें बरें करून दाखयतले ह्या 3 वर्सांक। मागीरचें इलेक्शन जातलें तेन्ना कोण कमिटी येतलो कितें तें आमकांय खबर ना। आमी आमचो प्रयत्न करतले आनी देवस्थानाचें बरें कितें करतले, ताका आमकां महाजनांनी सपोर्ट दिवचो। अशें न्हू कितें तुमी म्हटल्या प्रमाणे आमकां मतदान केलां हांकां आमकां आनी तुमकां अशें आमी आतां कांयच धरिना। सगळे महाजन आमचेच।